Welcome back to Inqua News. Honorable MLA Jeet Arolkar undertook a spiritual pilgrimage to the shrine of Velankani, accompanied by over 100 Catholic Karyakartas from Mandrim constituency. The pilgrimage was thoughtfully organized by Udargat Mandrim, fostering faith and community bonding. बरें मागते आज म्हाज्या वांगडा मोर दॅन 100 आमचे मांद्रेच्यान हांगासर पांयां पडपाक येयला स्पेशल ब्लेसिंग्स घेवपाक वेलंकनी मायचे कित्याक वर्साच्या वर्सा आमी हांव एक्चुली हांगासर म्हाका दिसता 7-8 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली येता वर्साच्या वर्सा आनी गेल्या वर्साच्यान आमी म्हाका दिसता सगळे जाण अशेच येतात आनी हे फावट नंबरूय वाडला आनी हे म्हणजे नेक्स्ट म्हणजे 30 तारखेक हे म्हयन्याच्या परत 100 जाणां आमची महिला कार्यकर्ती येवपाची आतां हांगासर दर्शन घेवपाक. वेलंकनी ह्या गांवांत पयसल्या गांवांत गोंयांतल्यान येयल्ले आसा आनी आमचो ऑनरेबल MLA श्री जीत आरोलकर जो जायतो हुस्को दाखयता आमची कामगिरी पळय आनी आयज सुमार 100 वयर आमकां तेणें फ्रॉम गोवा टू वेलंकनी फ्री हाडल्यार वाटेक जेवण खाण रुमाचो सगळो आमकां दिला आनी आतांच आमी मिसान वांटो घेवन ताचे पासून आमी मागला आनी आमी सगळ्या पासून मागला आनी अशेंच मागता ह्या फुडें ताका बरें यश मेळोवं आनी ताचो फुडार बरो जावं म्हणून. गेल्यो फावटी आमकां तेणी आयत वेलंकनी हाडलेले आनी हे फावटी हाडल्या त्या पासत हांव ताका चड बरें देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमच्या वांगडा उलयत ते 100 लोक आयज आमच्या वांगडा हाडसर आनी सगळो देश पेस करून हाडला त्या पासून हांव ताका सायबिणी कडेन मागता तेजेर भरपूर आशिर्वाद घालचो आनी हे फावटी कितें चिंतता आनी मागता ते ताका सायबिणीन फावो करचो. हांव आमच्या जीत भाईक धन्यवाद करता कित्याक फर्स्ट टायम आमच्या क्रिस्तांव लोकांक ताणें इतले मेजॉरिटीन आसून मायनॉरिटीन एक 100 वयर आमचे कार्यकर्ता क्रिस्तांव लोकांक आयज सेकंड टायम तो मद्रास आमच्या सायबीण माईच्या पांया लागीं घेवन येयला. आयच्यान पयशे जाल्यार आमच्या मांद्रे मतदारांक कितलेच आमदार जावन गेले पूण जे ह्या आमदारान जीत बाईन आमकां लागून केलां ते खंयच्याच आमदारान आमकां खंयच्याच फावटी तेणें केन्नाच कांय करूंक ना. आनी फुडल्या म्हयन्यान आमच्या क्रिस्तांव बायलांकूय तो आमच्या सायबीण माईच्या पांया लागीं हाडटलो देखून तेजे फॅमिलीचेर आनी ताचेर हांव तेजे कार्याचेर हांव देवाक आनी सायबीण माई वेलंकनी ताका मागता ताका सावध आनी बरी भलायकी दिल्या पुरो म्हणून. आनी तसोच आमच्या वांगडा न्हय पूण दुसऱ्या धर्मा वांगडा सदांच सगळ्यांक हातीक हात घालून तो आमच्या वांगडा रावतलो आनी सदांच आमच्या वेलंकनी सायबीण माईच्या पांया लागीं आमकां हाडटलो म्हणून ताका हांव काळजांतल्यान देव बरो करूंक मागता आनी वेलंकनी सायबीण माईचो हांव आशिर्वाद मागता. तशेंच तेणी करचें आनी फुडें आमकां सगल्यांक अशें हें करचें कोणाची कामां जाय आमी सगळीं कामां करता तो फकत तेचेशीन आमी अप्रूव सारकें जावंक जाय. सो आमी सगळ्या सायबिणीशीन मागता की तेणी सगल्यांचे जे कितें म्हणणें आहा ते मानून घेवन सगळ्यांचें सारकें करचें म्हणून